Like, subscribe, and get notified. AAP Goa has announced that its government in Punjab has for the first time in India announced the Mukhyamantri Sehat Bima Yojana, which offers up to 10 lakh rupees free treatment to each family. The scheme is available in private and government hospital. It is 100% cashless, 2,300 procedures are included and there is no income limit, AAP Goa's Senior Vice President Sandesh Telekar announced. Goa AAP President Valmiki Naik compared how Goa's DSSY scheme falls short of the AAP scheme. 10 लाखापर्यंत जो ट्रीटमेंट आसा पर फॅमिली, दॅट इज फ्री ऑफ कॉस्ट टू दॅट फॅमिली, खंय मेळटलो. म्हणजे हाज्या पयलीं आमच्यो इवन आमच्या सरकाराची जी योजना आसा तातूंत सरकारी जी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां आसा तातूंत फॅसिलिटीज मेळटा, फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा, पण ताजे लेवल ताजे कितले बरे भशेन मेळटा प्रत्येक गोंयकाराक. तर ही जी 10 लाखाची स्कीम आसा ती तुमकां खंयच्याय सरकारी किंवा प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी सुद्दां अवेल करपाक जाता, आनी ती तुमी घेवपाक जाता. आनी अशी 900 हॉस्पिटलां पंजाब आशिल्ली 900 हॉस्पिटलां एम्पॅनल्ड केल्ली गेल्ली आसा. म्हणजे तुका जाय थंय, म्हणजे पंजाबच्या लोकांक फाल्यां एक तर सरकारी सरकारी हॉस्पिटलांनी किंवा तांच्या चॉयसाच्या प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी वचून तांकां जाल्ल्या दुयेंसाचो ट्रीटमेंट तांच्यांनी घेवपाक जाता. आनी ताजो संपूर्ण खर्च जो आसा ती पंजाबचें जें आमचें सरकार आसा तें घेतलें. 100% कॅशलेस, म्हणजे खंयच्याच पद्दतीचो कॅश पेमेंट तुमकां थंय करपाक पडपाना. एंटायर expenditure will be borne by the government. Entire expenditure up to 10 lakhs per family. हातून कितें इन्क्लूड जाता, म्हणजे हातून कितें येता, 2300 प्रोसिजर्स, 2300 तरेचे प्रोसिजर, मागीर तातून टेस्ट हे ते सगळे जे ऑलरेडी घालून दिल्ले आसा हे सगळे तातून इन्क्लूड आसा. आतां लोक म्हणटले की कोणा खातीर आसा. सरकारान खंयच्याच पद्दतीचे, पंजाब सरकारान खंयच्याच पद्दतीचे इन्कम लिमीट बॅरियर हाजेर घालूना. सगळ्या म्हणजे गरीबांतलो गरीब आनी श्रीमंतांतलो श्रीमंत हाका ही फॅसिलिटी मेळटली. ही स्कीम आसा मरे, प्लस जीएमसीन फ्री ट्रीटमेंट जाता प्रत्येक गोंयकाराचो, तो कोणूय आसूं. DDSY स्कीम जी आसा न्ही तातून लिमीट फक्त 2.5 लाख आसा फॉर फॅमिलीज ऑफ 3 or less. ताज्या भायर खुबशे प्रोसिजर्स तातून इन्क्लुडेड ना, ओन्ली अबाउट 400 प्रोसिजर्स आर इन्क्लुडेड. त्या भायर खुबशे तातून लिमिटेशन्स आसा. फॉर एक्झाम्पल गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आर नॉट इन्क्लुडेड. इवन जे तुमकां सांगले जे क्रॉनिक लायफस्टायल डिजिजाचे मेडिकेशन्स विच इज अ हाय कॉस्ट, म्हणजे तुमच्या घरान 1 किंवा 2 असले पेशंट असले जाल्यार तो म्हयन्यान ब्लड प्रेशर, डायबिटीज तशें सांगले डेली आनी जल्मभर घेवचो पडटा, केन्ना दिसाक 2दा सुद्दां टॅबलेटी आसता. ताजो खर्च कमीत कमी तुका 4 ते 5 हजार म्हयन्यान जावंक शकता, वर्साक 50 ते 60 हजार जावंक शकता. पूण इन DDSSY देर इज अ कॅप ऑन द मेडिकेशन्स, कितले 15 हजार. सो जशें सांगले देर आर लॉट ऑफ लिमिटेशन्स इन DDSSY. सो आनी जशें GMCन सांगलें, GMCन बरें ट्रीटमेंट, दोतोर बरे आसत, पूण दोतोरांक बरें ट्रीटमेंट दिवपा खातीर फॅसिलिटीज गोंय सरकार सारको तांकां तेंको दिता काय ना हो एक प्रश्न आसा.